बिकॉज सर चीफ मिनिस्टरा लागून आज हांवें हार्ट गायलां. हांव जेन्ना हें 0 आवर वाचिता हें गायलां ताकी हें उरपाक हें डिमांड तूं आज फुलफील करपा जाय. शटा 31 मार्च हें परमनंट उरतलें शटाक. आज जर तें मान्य हें केलें जाल्यार परमनंट लायतलो चल. Annual health checkup for every citizen under DDSSY scheme. I would want to bring to the attention of this House that annual health checkup should not be a luxury, which only people with money can afford. Imagine a mother who never comes to know that she has got cancer. Imagine a son who never knew he had got high BP till the time he gets a stroke. Imagine a sister who lost her eyesight and then only comes to know that it was due to diabetes. Today we see scary videos. We see scary videos that players while playing suddenly falls down due to cardiac arrest. We see scary videos that during on a wedding day the groom collapses due to a heart attack. Other countries have got mandatory time to time health checkups and those governments ensure their citizens do these health checkups regularly. In Goa, if we can promote health checkup and we could save lives. My request to the Goa government and the health minister, the chief minister, to give every citizen a mandatory free health checkup every year so that the sickness can be detected earlier. Steps the government assures to take. Speaker sir. Speaker sir, गोय सरकारच्या वतीन प्रायमरी हेल्थ सेंटर, कम्युनिटी हेल्थ सेंटर, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, गोवा मेडिकल कॉलेज हांगासर कोणूय जर आपलो हेल्थ चेकअप करूंक वचत जाल्यार कोणूच ताका परत धाडिना. प्रायमरी हेल्थ सेंटरान जरी वचून त्यांनी सांगले की आपूण म्हणजे आपल्या काळजान दुखता आसत जाल्यार ताका तेजो बीपी चेक करता, तेजो ECG काडटा आनी ताका रुटीनली जी इन्व्हेस्टिगेशन करपाक जाय तेच्या रिलेटेड बरोवतूय दिता. जी वुमन जर वचून सांगता आसत जाल्यार आपल्या खंय तरी थायरॉयड आसत जाल्यार त्योय टेस्ट करून आज ज्यो आसा पळय न्ही त्यो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान धाडून तेजो दुसऱ्या दिसाचो रिपोर्ट जो तो येता. स्पीकर सर, आता आम्ही GMCन ऑनलायन अपॉइंटमेंट सुरवात केल्या. हांव तेच्या म्हायती खातीर सांगता, ऑनलायन अपॉइंटमेंट जाय जाल्यार घे, वचून थंयसर गर्दी करपाची गरज ना. आपल्या ऑनलायन अपॉइंटमेंटांतल्यान सरळ जर घेतले तेणी हय आपल्या हार्टाचें चेकअप करपाक जाय ताका नंबर मेळटलो, तेणी ऑनलायनान वयचो आपले चेकअप करून घेवचें. त्याची ऑलरेडी लोक हे आसून सुद्दां करिना म्हणून हार्ट लाय म्हटलां. तूं लायता पेपराक हार्ट, हांवें जाल्यार हार्टाक हार्ट लाय थंयसर आनी त्या लोकांक सारको पेपराक लावना काय. स्पीकर सर हांव तुका वयता. स्पीकर सर हांवें सांगला पळय अशें हात लाय म्हणजे कित्याक लायला राव एक मिनिट मेंडेटरी कित्याक लायला आमी लोकांक अवेअरनेस क्रिएट करपाक जाय आनी म्हणून हो अवेअरनेस क्रिएट करूंक मिनिमम म्हणजे 40 वर्सां वयल्या महिलांनी मुद्दामून वयचे हेल्थ चेकअप करचो. आमी सगळ्या जाणांनी दादल्यांनी तांकां सांगपाक जाय की हय आमच्या हॉस्पिटलान ह्यो सगळ्यो आतां PHC CHC लेवलाचेर सगळे फ्री ऑफ कॉस्टूच आसा. पण ते कोण वचना हो अवेअरनेस करप गरजेचो आसा. आमी सगळी कडेन सांगला. प्रायवेटान तेजी पॅकेज 5400 आहा पण दोतोर शेट्टीयान सुद्दां ती 1400 रुपयाचेर केल्या. कित्याक अवेअरनेस एका म्हयन्या भितर एन्युअल फ्री कोर न्हू अवेअरनेस जाली. हांव मागत तेंच अरे तूं अवेअरनेस ऑलरेडी अवेलेबल आसा ना अवेलेबल एन्युअल फ्री करपाक. तू कोण न्हू जाल्यार येतोय तू कोण जाल्यार काटा आनी हांव दोता काटा.